जानेवारीच्या 1 तारखेक एक फायट जाल्ली. तातूंत 15 तेलंगणाचे ट्युरिस्ट आशिल्ले, तांणी एक हॉटेलान मारामारी केली. तातूंत स्मॉल स्टोरी म्हणजे तातूंत पयलीं ते झगडटाले म्हणून रूम बॉय पयलीं सांगपाक येयलो की तुमी हांगा झगडनाका, बाकीच्या ट्युरिस्टांक त्रास जाता म्हणून. मागीर मॅनेजर येयलो सांगपाक, मागीर ते खूब ते लोकांनी मागीर ते मॅनेजराक मारलो, रूम बॉयकूय मारलो. मागीर रूम बॉयान आनी आपल्या फ्रेंडाक फोन केले आनी सांगलें की अशें अशें आमकां मारतात, मातशें हेल्प करपाक येयात म्हणून. मागीर ताचो फ्रेंड येयलो आनी जयेश भंडारी आयलो आनी हाका पळोवन तेंच्यांनी त्या फ्रेंडाकूय मारलो, जयेश भंडारीकूय मारलो. मारलो म्हणल्यार ते जे रॉड यूज केले, ताचेर एक लोखणाचो पायप आशिल्लो, तकली धरून त्या पायपाचेर आपटली. आनी हातूंत जयेश भंडारी सांग्याचो रहिवासी, ताका मोठी दुखापत जाल्ली आनी तो क्रिटिकल अवस्थेंत GMC ICU आशिल्लो आनी काल लेट नायट ताका मरण आयलें. हातूंत आमी ऑलरेडी आमी एटम्प्ट टू मर्डरची केस रजिस्टर केल्लेली, तातूंत आमी 302 सेक्शन एड केले आनी आज बॉडीचेर इनक्वेस्ट पंचनामा करून पोस्टमॉर्टम करून ती आमी बॉडी हँड ओवर केली. आतां सगळे 15 तेलंगणाचे लोक आसा पळय, they will be tried for murder case. आनी फुडलो तपास चालू आहा. We have खूब आमी एविडन्स आमी कलेक्ट केला, 3 I witness आहा तर आमकां, आनीक वेपन रिकवर केला, पोल रगत आशिल्लो पोल आमी एटॅच केला. सो लॉट ऑफ एविडन्स आसा. So our case is very strong.